शारांतल्या मुखेल जंक्शनाचेर आनी रस्त्याचेर गर्दी वाडत आशिल्ल्यान म्हापशेकारांनी येरादारीच्या समस्येचेर खंत उक्तायल्या। येरादारीची परिस्थिती उणी करपा खातीर ताकतिकेन आनी दीर्घकाळाचे उपाय चालीक लावचे अशें सांगून थंयच्या थळाव्यांनी, येरादारी करप्यांनी आनी वेवसायिक मालकांनी वाडत वचपी ह्या समस्येच्या कळावाचेर निराशा उक्तायल्या। शारांतल्या वेवसाय, भौशीक येरादारी आनी आपतकालीन हालचालीचेरय सतत येरादारी जामाचो परिणाम जावपाक लागला। येरादारी वेवस्थापनेचे उपाय आनी मुळावी बांदावळ सुदारून ही समस्या सोडोवपाक लोकांनी उलो मारला। म्युनिसिपालिटी कडे न्यू म्युनिसिपालिटी कडे थंयसर सिग्नल आहा आनी हे सिग्नल घातला पळय, हे सिग्नल सारखे पयलीं म्हणटा ते चुकीचे। कित्याक दोनी सायडीक चडावाक पयलीं हे एक्चुअली खरें सिग्नलां नासतात। आता कॉलेजी डीएम सेंट जेवर कॉलेजी कडल्यान आनी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडल्यान येता पळय, तेका खरें सिग्नल जाय आसले। कित्याक ही दोनी सायडीक जुयारांतले आनी म्हापसाच्यान येता पळय बाजारांच्यान, तेन्ना ही चडावाक खरें एक्चुअली सिग्नलां नाका, सिग्नलां घालतात न्ही, आनी तेका लागून ही लायन ही भारतीय देवळा कडेन पर्यंत पावतात आनी तशीच दुयारान ही ग्रावंडा कडेन पर्यंत पावतात सिग्नलां पडली करून। थोडे तितूरले तितूर थोडे बाबडे नवीन शिकलेले आसतात गाडयो बी, तांकां ती मागीर वयर उखलपाक बी जमाना आनी तितून मागीर ते सगळेच कंजेस्टेड जाता आनी ट्राफीक जॅम जाता। तशेंच आतां दिपकान सांगलेलें तशें की सगळे कडेन आख्खे ऑल ओव्हर म्हापशान हेका पार्किंगेचो प्रॉब्लेम आसात। बाजारान वच, मागीर बस स्टँडा कडेन वच, बस स्टँडा कडेन फाटल्या दिसांनी ते बायक दवरताले रेंट बायक ते काडलेल्यो, परत आमी त्या दिसा पळयल्यार परत आसा तश्योच आहात। म्हणजे हेजेर काडटा पळय तेन्नाच लोकांक हेंचे पीआयचो आनी कोणाचेर लक्ष आसता, मागीर वतान थंयसर कोण पळप ना। हांव म्हणिना तेंच्यांनी थंय गाडयो दवरूंक जाय, पण तुमी थंय तुमचो धंदो आसा म्हणजे 2-3 गाडयो दवरपाच्यो। पयशे आल्या थंय 1000 गाडयो आसतात, सगळ्यो तेंच्योच। लोकांनी गाडयो खंय दवरपाच्यो? लोकांनी गाडयो मागीर भायर दवरपाच्यो, भायर दवरल्यो की तुमी मागीर तांकां फायन दितात, तोय प्रॉब्लेम जाता। तेका लागून हांव सांगता कित्याक आमी खुबदां व्हिडिओ केले अशे पार्किंगेचे, पण 2 दीस हे आतां मागीर तेजेर काय जायना। तेन्ना पीआयन मातशें हितूर तातडीन लक्ष घालपाचें। कालच्या विकांच्यान इस्कॉलां सुरू जाली, इस्कॉल सुरू जालीकूच हांगा सकाळचो यो 7:30 सुमार, तसोच दनपारां 1:30 सुमार, त्या टायमार पळय इस्कॉलां सुट्टा। हांगासर आतां 3 इस्कॉलां आहा दिसता, सेंट मेरी, सेंट बिटो, मागीर हांगा हे न्यू गोवा इस्कॉल आमचे, आनी ती वांगडाच सुट्टा। वांगडाच सुटलेकूच कितें जाता, पेरंट्स तांकां व्हरोंक येता आनी पावस बीस पडलेकूच आहात आनी हरशीं गर्दी, तितून लोकांची गर्दी, लोकांक त्या टायमार लोकांचो लंच ब्रेक जाता, कामाक बी आसा ते सगळेच कंजेस्ट जाता, तितून अशी गर्दी जाता हांगा। आनी सिग्नलाक लागून लोक मागीर हेवटेन तेवटेन थंयच्यान आपल्या भुरग्यांक घेवन घरा वचोंक जाय म्हणून वयतात, कशेंय वयतात। वयर आमचे म्युनिसिपालिटी आहा पळय थंयसर तो स्टॅम्प बी विकता, तेजे कुशीक इस्कॉला थंयसर आनी लोक रस्त्यार गाडयो लायतात। तो पयलो रस्तो अशीच आनी ते वटेन बसी येता रस्त्यार पळय, ताका एक्चुअली खरें म्हाका दिसता सकयल्यान इस्कॉलाक ती स्कुटरी व्हरपाक वाट आसा, पण ते थंयसर व्हरनात। ते सगळे लोक थंय रस्त्यार लायतात, फुटपाथीर लायतात आनी विचारशीत जाल्यार लोकांक शाणपणां सांगतात ते। तेका लागून थंयसर आहा पळय थंय मेन पयलीं थंय त्या टायमार नाल्यार पोलीस दवरपाचो। आयज आमी एक बरो मुद्दो घेतलेलो आहा, ट्राफीक कंजेशन। हे म्हापशान तुमी सगळ्याक पळयतात, जळीमळी वयता थंयसर गाडयो रावता। हेजें हांव तुमकां मेन कारण सांगता। हांव आतां डिपार्टमेंट आहा, आमचे ट्राफीक डिपार्टमेंट आहा, PWD आहा, म्युनिसिपालिटी आहा, पूण कोणूच काम करना। आमी ही कंप्लेनूय हांवें दिल्ली, 2 वर्सां पयलीं कंप्लेन दिल्ली आनी ही आतां 12 फेब्रुवारी 2024 दिल्ली पळय हे इतल्या डिपार्टमेंटान। ही 5-6 बिल्डिंगेचेर दिल्ली हांवें, म्हणजे ह्यो बिल्डिंगे ज्यो आसा पळय सगळे प्लॅनिंग दाखयता, कोणाक अंडरग्रावंड पार्किंग, सायटीक पार्किंग, जेन्ना बिल्डींग रेडी जाता तेन्ना खंयच पार्किंग ना, आपापल्याक जाय थंय दोरयो बांदतात आनी ते रावतात आनी तेच्या भायर मागीर रस्त्यार गाडयो रावतात आनी हेका लागून ट्राफीक कंजेशन जाता। आनी दुसरें मेन आतां पळय म्हापसा बस स्टँडारसून कोर्टा कडेन 5 मिनटांनी बसी सुट्टा, ह्या बसींक लागून म्हापशान सगळें ट्राफीक कंजेशन जाता। वयल्यान हांगा सिग्नल आहा ते सिग्नलांक रावले परत ट्राफीक कंजेशन जाता। तेका लागून एक 10 ते 12 वर्सां पयलीं एक रेजोल्युशन कितें घेतलेलें म्युनिसिपालिटीन की ह्यो बसी ज्यो आसा पळय ग्रीन पार्क कडल्यान धाडपाच्यो म्हणून, पूण कांयच इम्प्लिमेंट जायना। हे कित्याक इम्प्लिमेंट करना ती तेंची जबाबदारी। कावन्सील पयलीं 14 आहले ते आतां 20 जाले, कितें डेव्हलपमेंट करतले म्हणून, पूण म्हापशेचें डेव्हलपमेंट कांयच दिसना आमकां। वयता थंय कंजेशनूच जाल्लेलें आहा।
इवन तूं लायसन जेन्ना काडटा पळय तेन्ना लायसन काडटा तेन्ना तुका रूल आहा की टर्नांचेर आनी जंक्शनांचेर गाडयो पार्क करूंक जायना. दुसऱ्यांक त्रास जाता तशी गाडी पार्क करूंक जायना. पूण हांगा कितें आहा टर्नांचेर आनी जंक्शनांचेर आमकां हांगासर गाडयो लागलेल्यो दिसता. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.